मॅडम, आजकाल सिनियर सिटीजन सुद्दां सुरक्षीत ना. आम्ही आयकलां 2 कडेन कंप्लेन जाल्या, एक मायना कुर्तोरी आनी एक मारगांव. दोनूय सिनियर सिटीजन. हेजेर तूं कितें म्हणपाक सोदता? पळय कितें आसा न्हू, वाडे वाडे खंय अक्कल बुडे. लोकांक कितें आसा न्हू, इतले पिसावल्ल्या भशेन लोक जातात. ते ड्रग्स, गांजा, सोरो ह्या सगळ्या हितून तांकां दिश्टी पडना की ती जाणटी आसा का ती भुरगीं आसा अशें म्हणून सुद्दां दिश्टी पडना. तुका खबर आसा मायना कुर्तारी एक सिनियर सिटीजनाक घरान तेंच्या खंय तो वयतालो, तेंच्या घरान वयतालो, येतालो, बसतालो, खबरो मारतालो खंय, तिच्या वांगडा खबरो मारतालो. तिची सून आसा तिकाय बरो उलयतालो करतालो. ती सून एक दीस घरान ना अशी पळयली आनी ते तरी बरें तेंच्या घरान कॅमेरा आसतलो म्हणून सून ना अशी पळयली आनी ती 70-80 वर्साच्या बायले तो कोण स्टॅनली म्हणून एक आसलेलो कलांगूटचो तो मनीस, तो तेंगेर येतालो वयतालो. त्या स्टॅनलीन ताका मॉलेस्ट केले, कपडे काडले, खंय खंय धरून चिड्डयले बिड्डयले, हें सगळें केलें. आतां तशें सगळें करतना मॅडिकलान सगळें कितें कितें जावपाचें जालें. म्हाका सांग, तशें कितें करतना ती जाणटी मयनी एक अकस्मात तिणी भियोन जर जीव सोडलेलो, हो स्टॅनली खंय आसतलो असलो? आतांय म्हणून तो भितूर आसा, कित्याक कोळवाळे जेलीन आसा तो, ना अशें म्हणून न्ही. तुका खबर आसा कपिल नायकान ताका एरेस्ट केलो. एरेस्ट करून ताका कितले तरी दीस तो मेळनासतलो. कलांगूटचो रावपी, कलांगूटचो PI ताका सोदतालो, मागीर होय PI ताका सोदतालो. खंयच्या खंयच्या केसीन तो इनवॉल्व आसा आनी असोच तो खंय लोकांक खंय तरी वयता. तेंचें सादेपणां कोणाचें आसा, तेंच्या घरान वचप खंय, तेंच्या घरान तांकां थोडें हेल्प करप खंय, तांकां पयशे बियशे दिवप आनी तेंचें वीकपणां कितें आसा तें काडून घेवप आनी भुरग्यांक, जाणट्यांक, नेणट्यांक सगळ्यांक असले नाका जाल्ले रेप करप, हें करप, तें करप. आतां कोण आसा ती लजेन सांगिना, पूण ती कॅमेरान तिजे सुनेन पळोवन तिणी आवाज काडलो. कित्याक सासूमाय जर मेल्ली जाल्यार खंय वयतले असले, खंय पळयतले असले. आनी तिका खरेंच ती अपुर्बायन त्या सासूमायचें काम करतात ती, आनी ते सासूमायक फाल्यां कितें जाल्लें जाल्यार एका जबाबदार कोण म्हणून तेंच्यांनी कंप्लेन केली. आवाज भरपूर जाल्लो, कळ्ळें तुका. पूण आमी रावली कित्याक, तो एक्यूज आहा पळय ताका आमी रावली सोदपाक. खंय आमी कलांगूट पुलीस स्टेशनार आमोणकराक लक्ष्य आमोणकराक हांवें फोन करून सांगलें की तुज्या एरियांतलो तो मातसो कितें कर, एक्यूज तो हांगासरलो मायना कुर्ताचो, ताका मातसो थंयसर मेळा जाल्यार पळय म्हणून. हो ताका वास्कोन खंय तरी गडबड करतना मेळ्ळो आनी तशें हेणें हांगा कोर्टान हाडलेलें आसतना तांकां तेंच्यांनी उखल्लो आनी ताका एरेस्ट केलो आनी आतां तो कोळवाळे जेलीन आसा. अशें म्हणून सिनियर सिटीजनांक कोण आंगाक हात लायता, आवय समान ती व्हडले भयणी प्रमाणें अशें सुद्दां चिंतनासतना हे सद्याचे पळय काळ येयल्लो आसा लोकांचेर. हो काळ न्हू असलो हलकट काळ येयल्लो आसा की कोणूय जाता हांकां कोणूय जाता. पळय ना, ती भिकारी सुद्दां भोंवतात, तांकां सुद्दां रातचे अत्याचार करतात. हे अशें सगळें चल्लेलें आसा. आनी हेकाच लागून सिनियर सिटीजनाक अशेंच कोणी तरी एकटें सोडचें न्हू, अशेंच कोणा कडसून तरी पयशे बियशे तो दिता, हेल्प करता म्हणून घेवचें न्हू. आमचें मागणें आसा लोकां कडेन की असलें जर कितें जाता जायत जाल्यार तेजी ताबडतोब कंप्लेन दिवप ही चड गरजेचें आसा. कंप्लेन दिवन त्या मनशाक भितूर जेलीन उडोवपाची गरज आसा. आज सिनियर सिटीजनाक तो मारून उडयतलो असलो, कसली बुद्धी तेजी. एक जाणटे बायलेच्या आंगार हात घालप आनी सेक्स करपाक लागून चिंतप आनी मॉलेस्ट करप, कितें हें भानगडी. पूण पळय कितें आसा न्ही, ही वृत्ती पळय आसा, हे मानसीक हें आसा पळय थोड्यांची एकदम सकयल पातळीचेर गेल्ली आसा. तांकां हे पिले, ड्रग्स खाल्ले म्हणटकूच तांकां फुड्यान आसा ती बायल जाली की जाली, ती समोर आसा ती बायल जाली की जाली. आनी त्या बायलेक कशें आंगाक हात घालूंक जाय आनी कितें करूंक जाय खंय तरी हें करता. ती सून सांपडली ना म्हणून ताणें सासूमायक हें केलें आसतलें. असलो हो स्टॅनली आनी आतां तो जेलीन आसा. लोकांनी हेजेर सावध रावपाची गरज आसा. असल्याक खरें न्हू बेलूय जावपाक जायना, हांकां अशेंच कुसोवंक जाय. आतां तुमकां खबर आसा पोस्कोची केस अशी आहा, तुका जर प्रूफ जालें न्हू 20 वर्साची सजा जाता. हरशी रेप बीप जाल्यार तितली सजा ना, पण पोस्को जर लागलो जाल्यार ताका. पण ही सिनियर सिटीजन, हिका पोस्को लागूंक शकना म्हणून हिजेर सिनियर सिटीजनाचेर अत्याचार केला म्हणून तेजेर सिरियस केस आसा. आनी PI कपिलान ताका बरें ओडून धरला, कित्याक ताणें खूब दीस सतयले, लिपोवन रावलो, मेळना जालो. म्हणटकूच ती एक तिडक आसलेली.
येवन येवन लोक बेजार करताले की धरलो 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 तेजी फॅमिलीवाले. जेन्ना तो मेळना पुलीसूय सुद्दां चाळवले पूण शेवटी ताका धरून हाडलोच आनी आतां तो जेलीन आसा. वायट दिसता की असले सगळे आमच्या गोंयांत घडटा. आमी आमच्या आवयक जावं दुसऱ्याची आवय सुद्दां तिका एक देवी कशी मानतात आनी तिका आपली घरची वडील कशी मानतात आनी असले नाका जाले घाणे देखून हो स्टॅनली कोण भायलो न्हू हो गोंयचोच. हे असले कृत्य करून न्ही गोंयकारांचे पळय नाक कापता. म्हाका असल्यांक न्ही खोटांनी मारचें कशें दिसता. असल्या लोकां पासून सगळ्यांनी सावध रावपाचें चड गरजेचें आसा आनी हाका खरें म्हणलें जाल्यार कोर्टान चडांत चड हाका शिक्षा जावपाक जाय आनी हो कोर्टान जेलीनूच कुसूंक जाय आनी तेन्नाच न्हू कोणाक तरी बुद्द येतली. आतां पोस्को कोर्टाक लागून जायते लोक भियेल्ले बी आसा. पोस्को कोर्टाची 20 वर्सां 25 वर्सां अशी सजा जाता, पयशेय भरचे पडटा म्हणून चेडवांक मातशें व्हरपाक बिरपाक लोक टाळटात. हें जें आसा कावन्सिलींग लोकांक जावपाक जाय. आतां जेलीन तुका पळयलें सगळें तांकां थंय मेळटा. जेलीन तांकां सगळें मेळटा. थंय ते ट्रेनींग हें जालां, ट्रेनींग स्कूल जाल्या भशेन. थंय तांकां तशा बाबतीन कावन्सिलींगूय जावंक जाय. कितें आसा तांकां सजा म्हणून थंय घालता पूण थंयसर तांकां सजा जायना ती. ते तांकां ट्रेनींग स्कूल जाल्यार ते मज्जेन आसता. खावंक बरें बरें मेळटा, मोबायल जाय जाय तशें उलोवंक मेळटा, कोणा कडेन फकाणां करूंक मेळटा, कोणाक ब्लॅकमेल करूंक मेळटा. असलें सगळें थंय चल्लां. सिगरेट पिवंक मेळटा, ड्रग्स खावंक मेळटा. हे सगळें येतात पळयना तूं. आनी असल्याक लागूनच हे असले क्रायम घडटा. खंय तरी असल्याचेर बडी बसपाक जाय. तेन्नाच हे सिनियर सिटीजन बायलां बिलां आसा ती चेडवां बिडवां सुरक्षीत रावंक शकता. कित्याक असल्या नालायका पासून हांवें लास्ट टायमार एकदां सांगलेलें की ते कोलवाळे जेल पळय आसा ते ट्रेनींग सेंटर म्हणून. हांकां ट्रेनींग सेंटर जाल्या कारणान ते जाय जाय थंयसर शिकतात आनी नाका जाल्ली कृत्य करतात आनी हांकां आयडिया मेळटा कितें केल्यार कितें केल्यार कितें जाता अशें म्हणून थंयसर खरें म्हणलें जाल्यार स्ट्रिक्ट तांकां हें करपाक जाय. पळय अशा बाबतीन हांव म्हणटा तांकां मारूंक जाय बोडोवंक जाय न्हू पूण तांकां चडांत चड तांकां कावन्सिलींग जावंक जाय. भितूर रावन जर सगळे बाबतीन मेळपाक लागले ते जेलर बिलर आहा ते सगळे व्हरोन तांकां दिवंक लागले ते पुलीस बिलीस सगळे व्हरोन दिवंक लागले जाल्यार मागीर तेंचे आनी चल्लां कितें. मेळटा हांगासर भायर आसा ते हांगा मेळटा आनी भायर कित्याक वचूंक जाय अशें जालां तेंचें. म्हणून थंय एक बरीशी बडी बसपाक जाय अशें आमकां दिसता. मडगांव सुद्दां दिसवाड्याच्या कामाक आपोवन ताका तेचे तशी बायलेचेर सुद्दां दुख्ख दिसता. असल्यांनी दिसोड्याक तुमी घरान बायलांक आपयता आनी तुमी तांकां मॉलेस्ट करता, रेप करता आनी बोवाळ करीत जाल्यार चोरूंक येयली म्हणून तेंचेर आळ घालता जावं कितें तशें करता. असल्याक लागून कोणाच्या घरान कामाक वयताना त्या घरान कोण आसा कितें आसा हें पळोवप चड गरजेचें आसा. कित्याक आजकाल दादले इतले पिसावल्ले आसा म्हणून बायलांनी आपले कॅर घेवप. कामाक आपोवन सुद्दां चेडवांक आतां पळयना नाका जाल्लें कितें कितें करूंक लागले बायलेक घरान आपयता. म्हणून असल्या पासून सावध रावपाची गरज आसा. ती मडगांवूय रजिस्टर केस जाल्ली आसा. आरोप कितेंय लावन मागीर तेणें म्हाका अशें केलें ती घरान येयल्ली म्हाज्या घरान येयली आनी म्हाज्या घरान चोरताली म्हणून हांवें तिका धरली, हांवें ताका रेप करूंक ना असलें सगळें सांगपाकूय लोक फुडें आसता. म्हणून हांव बायलांक इतलें सांगूंक सोदतां कोणागेर कामाक सुद्दां तुमी वयता जावं घरान कोणाक तुमी घेतात जाल्यार त्या मनशाचो वेवस्थीत तेचो नेचर कितें आसा कशें हेजी हें आसा तें पळयात आनी मागीरूच फुडलें पावल घालात.